मांडवी न्हंयत आशिल्ल्या कॅसिनोच्या मोगान सरकार पडला अशेंच दिसता. कॅसिनो मांडवींतल्यान भायर काडपाचें सरकार नांवच घेना, असो आरोप गोंय प्रदेश काँग्रेस पक्षाचे मुखेली गिरीश चोडणकारान केला. म्हाका जी म्हायती मेळ्ळ्या, मुख्यमंत्र्याक येवन हांगा जें कितें काम सुरू केलां जाल्यार काजिनोक रिलीफ दिवपाचें काम सद्याक फायल नेटान मूव जाल्लें आसा. जी कॅबिनेट मिटींग जाल्या त्या मिटिंगेकूय काजिनो संदर्भान निर्णय घेवपाचे डिसिजन आनी हालचाली जाल्ली आसात. हातून एक व्हडलो डिलूय जाल्लो आसा आनी ताचेर खुबशे रिलीफ काजिनोक म्हणजे गोंय हेजे पयलीं सांगताले आमी, गोंय हें काजिनो खातीर चलता आनी काजिनो हो सरकारा खातीर चलता. जेन्ना सरकाराक काजिनोची गरज आसता तेन्ना काजिनो तांकां मदत करता आनी जेन्ना काजिनोक सरकाराची मदत आसता तेन्ना सरकार काजिनोक मदत करता. सो अशे तेंचे घनिश्ट संबंद जाल्ले आसात. सरकाराक आनी कोणाचेंच पडलेलें ना. एकमेव निर्णय की काजिनोक कशी मदत करप. यदा कदाचीत तुमी कितें निर्णय जे कॅबिनेटान घेतल्यात, तुमी जर काजिनोक आवट ऑफ वे वचून तांकां मदत करपाक शकता, ज्या काजिनोन गोंयचें कल्चर डिस्ट्रॉय केल्लें आसा, गोंयकारांक काबार केल्लें आसा, गोंय एक प्रोस्टिट्युशन राज्य करपाक तुमची जी पावलां चलता ह्या काजिनो मार्फत. आयज काजिनोन कंप्लीट एडमिनिस्ट्रेशन कंट्रोलान घेतलेलें आसा मुख्यमंत्र्याक धरून, म्हणजे सगळी यंत्रणा तेणी हातीन घेतलेली आसात आनी ते कशेंय करून कितेंय करून पचयतात. उठसूट कॅसिनो काँग्रेसीन हाडल्यात म्हूण फक्त शबय मारतात. सरकार आनी तांच्या पक्षान शबय खूब मारल्यो. आमी कॅसिनो हाडले म्हूण लोकांनी भाजपाक, खास करून मनोहर पर्रीकर पणजेच्या आमदाराक मुखेल मंत्री केलो. मात पणजेचो आसून पणजेकारांची एक मागणी पुराय करपाक पर्रीकर शकना, असो प्रश्न चोडणकारान केला. परत परत तुमी तें सांगनाका की काजिनो काँग्रेसीन हाडलेले, काँग्रेसीन हाडलेले, हे करून तुमी तुमचे जे प्रश्न आसात ते तुमी दुसऱ्यांचे घालपाक शकना. काँग्रेसीन हाडलेले जाल्यार तेजे काँग्रेसीक लोकांनी पनिशमेंट केल्ली आसा आनी काडलेले आसा आनी तुमी काजिनो काडटले म्हणून तुमकां हाडलेले आशिल्ले. तुमी ते परत परत काजिनो काँग्रेस हाडले म्हणून लोकांक घुसपयपाचे प्रयत्न करनाकात. काजिनो गोंयच्यान भायर वचपाक जाय, ही नितांत गोंयची गरज आसा. आता काँग्रेस पक्ष कॅसिनो नाका म्हूण मागणी करता. आता तरी पर्रीकर सरकारान मांडवींतल्यान कॅसिनो भायर व्हरची अशी मागणी केल्या. काजिनो गोंयच्यान भायर वचपाक जाय, ही नितांत गोंयची गरज आसा, गोंयच्या लोकांची मागणी आसा आनी आमी मॅनिफेस्टोन सांगलेलें आसा. सो तेन्ना परत परत तुमी तें काँग्रेसीन हाडलो, काँग्रेसीन हाडलो म्हणून लोकांक गुमराव करनाकात. तुमचे कडेन मागता आनी तुमकां आमी चॅलेंज करतात की तुमी काजिनो खातीर हे सगळी सरकारची यंत्रणा वापरून तांकां तुमी फायदो करून दिवपाची चिंतनाकात. गोंयच्या लोकांचे खूब प्रश्न आसात, अनएम्प्लॉयमेंटाचे प्रश्न आसात, मायनिंगाचे इशू आसात, अशे कितलेशेच प्रश्न आसात. त्या प्रश्नाचेर फोकस करुया. काजिनो खातीर इतली घाई गडबडी करून कॅबिनेटीन पास करून सगळ्यो म्हणजे एंटायर अशें दिसता की तूं गोंयांत आयला फक्त काजिनोक मदत करपाक, असो एक आवाज गोंयांत निर्माण जाल्लो आसा.